हांव रुबीना सांबाळो चॅनलाक तुमकां सर्वांक स्वागत करता। आज हांव तुमकां म्हज्या मम्मीची एक सिग्नेचर रेसिपी बेंडा आनी सुंगटां घालून केल्ली कडी कशी करची म्हण दाखयता। हे रांदप करूंक हांव गांवची बेंडा यूज करनासात। ह्या बेंडांक आष्टपट्टी बेंडा म्हण सांगतात। पळोवंक व्हडली जाल्यार ही जून जावनात सॉफ्ट आनी हाचे कलर इल्ले लायट ग्रीन कलर आसता। सो गांवांत आसल्यार तुमकां सर्वांक हाजी रूच गोत्त आसा। सो तुमी बेंडा येदोळ ट्राय करूना जाल्यार मार्केटींत आतां मेळटात, तुमी हाडून हे कॉम्बिनेशन डिश ट्राय करा। सो बेगीनच आमी हाजे इन्ग्रेडियंट्स पळया आनी हे रांदप कशें करचें म्हण पळया। हांवें सक्कड इन्ग्रेडियंट्स तयार दवरलात। आळ्यानाक कणपीर, जिरे, मिरी, ससावनी, इल्लीशी आमसण, तशेंच मिरसांग, शिंदाप करूंक इल्ले लसूण, आले, तरणे मिरसांग आनी पियाव, दाट आनी पातळ रोस, गांवची बेंडा, इल्लोसो नारळ, 350 ग्राम सुंगटां। आळ्यानाक सक्कड सांबार सुकेंच भाजून काडूंक आसा। पयले आमी मिरसांग भाजया। 7 बेडगी मिरसांग आनी 3 गांवची मिरसांग काणगेला। उपरांत ते सकायलीक हांव कणपीर घालता। 1.5 मेजाकुलेर कणपीर काण घेतला। कणपीर इल्लोसो भाजून परमळ येताना ताका एक अर्दे टीस्पून मिरी आनी तशेंच 1 कुलेर जिरें घालचें आनी ल्हवू उजार भाजून काडया, नातल्यार सांबार करपाल्यार आळ्यानाक कोडसाण मारता। तशेंच लास्टाक आमी ससाव घालचें, एक 1/4 टीस्पून बरो ससाव घालून जस्ट एक 2-3 सेकंड ते हुनार आयल्यार पुरो। इल्लो सांबार निवून येता आसतना ते आमी मिक्सीक घालून वांटून काडचें। वाटतना आमी 1 कोप भर नारळ आनी तशेंच 1 पियाव आनी 4 ते 5 लसणीचे बयो घालून आळ्यान गंध वाटून काडचें। म्हजे चॅनल तुमी लायक, फॉलो आनी सबस्क्रायब करा। मुखार येवचे हर एक व्हिडिओज तुमकां नोटिफिकेशन दाखयता। वाटता आसतना एक ल्हान गुळो आमसाण तशेंच 1/4 टीस्पून हळदी पिठो घालून वांटूंक विसरनाकात। आळ्यान गंध वाटून काडा आनी तशेंच वान दवरलें उदक एक कोपांत काडून सायडीक दवरा। आतां आमचें आळ्यान तयार जाला। आतां नेक्स्ट आमी बेंडां सुटी करया। तुमी पळया बेंडां कितलीं व्हडलीं आसात। म्हाका बरी फ्रेश गांवची बेंडां मेळ्ळीं। ती पळोवंक व्हडलीं आसा जाल्यार तुमकां हांवें ताजो देंट मोड दाखयलो, कितलें तरणी आसात म्हण तुमकां कळ्ळें। सो तो देंट मोडिना जाल्यार अशेंच बेंड जाल्यार बेंडां जून जालात म्हण अर्थ। सो तुमी बेंडां काण घेतना तो देंट मोडन पळोवन तुमी काणगुंचे। ह्या रितीन व्हडले व्हडले पीसस करचे। हे पीसस करून जाल्या उपरांत एक आमी कुंडल्यांत घालून रोस, बेंडां आनी तशेंच शिंदाप, हांवें पियाव, आले, लसूण आनी तरणी मिरसांग शिंदाप करून दवरला। एका कुंडल्यांत वान दवरलें उदक, पातळ रोस, सुंगटां, सुटी करून दवरली बेंडां आनी शिंदाप, पियाव, लसूण, तरणी मिरसांग आनी आलें सक्कड सांगाता इल्लेशें मीठ रुचीक घालून बरें करून उकडून काडचें। एक तुमी उडास दवरा। हांगासर बेंडां मस्त टेंडर आसात। गांवची बेंडां ती तरणी आसली जाल्यान एकच उबेक बेंडां उकडटात। सो तुमी पयलें सुंगटां इल्लीं उकडून ती इल्ले पिंक कलर असो रंग येताना बेंडां घाल्यार जाता। आतां बेंडांचो रंग चेंज जाला। सो बेंडां शिजलांत। आतां आमी हाका वाटून दवरलें आळ्यान घालून मिश्रण करया। तुमी सुंगटां सांगता विंगड खंयचे सक्कड टायपाचें कॉम्बिनेशन वेजिटेबल घालून कडयो केलात म्हण म्हाका कमेंट्सांत सांगा। आमच्या गांवांत विंगड रितीचें कॉम्बिनेशन वेज आनी नॉन वेज घालून आमी रांदचे दुसरे दुसरे कॉम्बिनेशन्स आसात आनी ते भोव रुचीक जातात। सो तुमी म्हाका कमेंट्सांत बरया। आतां हांवें आळ्यान घालें आनी बरें करून ते मिक्स केलें। एक खतखतो येवचे मिसर राखया आनी उपरांत आमी काण दवरलो दाट रोस घालून ताका मिक्स करया। आतां बरो एक बारीक खतखतो आयलो, गॅस इल्लो स्लो करा आनी दाट रोस घाला। दाट रोस घालून जाल्ल्या उपरांत मस्तू खतखतो काडनाकात वा गॅसाचो फ्लेम हाय दवरनाकात। रोस फुटचें साध्यत आसा। सो सिम्मार दवरचें। तुमी हांगा पळयत बरी कडी दाट जावन आयला आनी आमची सुंगटांय बरी शिजलांत, बेंडांय परफेक्ट जावन शिजलांत। सो आमचे डिश ऑलमोस्ट एंड जालें। आतां हांवें हाका पियावांत फोण दिलें।
भेंडा आणि सुंगटां घालून केल्ली रुचीक कडी तयार जाला. हुन हुन उकड्या तांदळाच्या शिता सांगता हे तुम्ही सर्व करा. खंयची कडी हुन आसतना जाता तितलें कुरपणो आसल्यार तुम्ही तांतू दांपून दवरा. स्टीलाचे या एल्युमिनियमाचे प्लेट दांपल्यार परतून तांतू उदक पडून त्या कडयेची टेस्ट चेंज जावचे चान्सेस आसा. सो ह्या खातीर आमच्या आदल्यांनी कुरपणो यूज करचें आसलें. हो व्हिडिओ तुम्ही पळयल्ल्या खातीर तुमकां सर्वांक देव बरें करूं.